आज गोवा स्टेट कंज्युमर रायट्स डे म्हणून साजरो केलो मडगांवां रवींद्र भवनात. आनीक ह्या लिगल मेट्रोलॉजी ह्या डिपार्टमेंटा थ्रू हो प्रोग्राम जाल्लो आसा. कित्याक ताचो मिनिस्टर आसा आमचो मडगांवचो आमदार बाब दिगंबर कामत. आनीक आमी पळयतात जेन्ना कंज्युमर रायट्स डे हो आज मनयतात तेन्ना आमी मुद्दाम तो इव्हेंट पळयतालो आनी थंय आमी पळयलें की नावेलीचो आमदार बाबुलाल तुयेकर हो सांगता की एक दुदाचें पाकीट हाडलें ताजे घरा कडेन आनी तें तापयता आसतना फुटलें आनी मागीर एक्सपायरी डेट पळयली आनी ते कळ्ळें की एक्सपायरी डेट आशिल्लें दुदा पॅकेट हाडलें त्या खातीर तें फुटलें. हांव आमच्या नावेलीच्या आमदाराक सांगपाक सोदतां कित्याक सायडीन तुज्या PWD मिनिस्टर आशिल्लो. हालींच एक म्हयनो सुद्दां जावना शांतीनगर रावनकोण रोड हाका हॉटमिक्स घातिल्लो समजलो आनी म्हाका दिसना ताजी एक म्हयन्या भितर एक्सपायरी डेट आशिल्ली म्हणून. ऑलरेडी ताका बुराक पडपाक लागलें आसा. रोड फुटपाक लागला. दूद फुट्टालें तें बरें आसा म्हणटून आतां रोड फुटपाक लागला एक्सपायरी डेट जावचे आदी. सो हेचेर कितें म्हणपाचें आसा. दुसरें जो रावरा टू मांडोपा रोड आसा तो आनी पळोवपाच ना. पॅचवर्क करीत आसता परतून बुराक पडटा परतून फुट्टा असलें आहा. आनीक जेन्ना तुजेच बरोबर आमचो PWD मिनिस्टर आसा जाल्यार हांव PWD मिनिस्टराक एक प्रश्न करपाक सोदता कित्याक तांणी एक सांगिल्लें आसा ताजे उलोवपान की कंज्युमरान हें पळोवपाक जाय म्हणून डेट प्रायस पळोवपाक जाय त्या प्रोडक्टाचो ताजी एक्सपायरी डेट पळोवपाक जाय. हें सगळें सामकें इम्पॉर्टंट आसता म्हणून कंज्युमरान हें पळोवपाक फसुना जावपाक. सो म्हजी एकूच मागणी PWD मिनिस्टरा कडेन तुज्या कॉन्ट्रॅक्टरान केन्ना डायरेक्शन दितलो की जें काम तुमी नाल फोडटात कामा खातीर नाल फोडटात कोट्याची कामां तेजो एक बोर्ड लावपाक त्या कामा सायडीन बोर्ड लावपाचो ताजे एस्टिमेट कितलो आनी तेजी एक्सपायरी डेट कितली डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड केन्ना पासून आसा हो एक बोर्ड कित्याक मानना. कित्याक लोकांकूय कळून दी की जें तुमी हॉटमिक्सा काम केलो गटरा काम केला रोडा काम केला हे एक्सपायरी डेटा पयलीं फुटला काय जो लायबिलिटी पिरियड आहा तो कवर जाला हें चड गरजेचें आसा. हांव मागतां की PWD मिनिस्टरान आपलें खातें बी एक कंज्युमर म्हूण पळोवचो आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर सब स्टँडर्ड वर्क सपोज करतात जाल्यार तांकां हें दवरचें तांचेर एक्शन घेवचें. कित्याक फायनली हो कंज्युमराचो पयसो हे आमचे पयशे. तुवें सांगलें बरें इलेक्शन डिपार्टमेंटा आपूण आसतना अशें केलें तशें केलें. एट द सेम टायम PWD डिपार्टमेंटाक बी गरज आसा की जे आमी रोड टॅक्स फारीक करता बरे रोड मेळपा खातीर ते रोड्स आमकां बरे कंडिशनान मेळटा काय ना हें पळोवपाक जाय. मडगांव बी आमी पळयतात जे वेस्ट कलेक्शन आसा एडवान्स तुमी टॅक्स घेता सॅनिटेशन फीज टायमली वेस्ट कलेक्शन जाता काय ना. सो आमी बी कंज्युमर आसा लोकूय बी कंज्युमर आहा टॅक्स फारीक करतात आनी त्या टायमार सर्वीस ते भाशेन मेळपा जाय. सो हें केन्ना जातलें हें आमी पळोवपा जाय. आनी सेकंडली जेन्ना आमी तुका सांगतात की डिपार्टमेंट कंज्युमर आसा म्हणून फाटीं गेल्ल्या वर्सा आमी एक इशू काडिल्लो तेन्ना तूं PWD मिनिस्टर नाशिल्लो खरें गणेश उत्सवाक पेंडल घातिल्लें म्हणून समजलें. सो हे पेंडल घातलें काय ना हें तूं एक चवकशी करपाक शकतलो मडगांवकारा खातीर. हेंवूय आमी एक प्रश्न करपाक सोदता. ऑन टुडेज डे गोवा स्टेट कंज्युमर रायट्स डे ह्या दिसाक आमी तुका हे प्रश्न मांडपाक सोदतात. जाता जाल्यार हाजेर तुवें लक्ष घालचें आनी मेन सामकें बोर्ड्स लावपाक जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा जे कडेन तूं नाल फोडटा कामाचे इवन ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बी जाल्यार त्या कामाचेर बोर्ड लावचो ताजो एस्टिमेट आनी ताजो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड केन्ना पासून आसता. सो लोकांकूय कळून दी हो एक्सपायरी जावचे पयलीं फुटला काय फूल डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडाक तो सर्वायव जाला वो ना हें लोकांकूय कळून दी. कित्याक लोक आज कंज्युमर आसा. हें तुमी केलें जाल्यार एक व्हडलें काम केलें अशें म्हूण आमी समजतले. देव बरें.